Uskay Panchayat has been formed, so they wanted a courtesy call with Honorable Chief Minister and Bharatiya Janata Party Adhyaksha Damu Naik. So after the Sarpanch has been appointed, elected today, they've had a courtesy call for their works. So along with them, Glenn and myself were there to pay our visit to Mr. Damu Naik, our party president and our Honorable Chief Minister. So they get equal support for all developmental works which they feel they need to do in terms of the Ukasai Panchayat. But how come Rohan in Aldana? Bharatiya Janata Party खंय आसा थंय आमकां पार्टीचें काम करचेंच पडटा. So we are doing our work as far as party is concerned. Glenn has been doing his part over there, and we have been ensuring that party work is done in the right manner. But development work was not going on that in that. See, I'm not going back. We are going prospectively. So whatever has been there and whatever they feel should be done, I think the Chief Minister has assured them की कितें आसा ती कामां आपण तुका करून दिता म्हणून. आनी ताज्या खातीर जी कामां तांची लोकांची जी आसा शेवटी उस्कय पालयेच्या लोकांची कामां सारकी जावपाक जाय आनी ताज्या खातीर ग्लॅनूय वावुरता पंचायत वावुरता जाल्यार वी नीड टू एन्श्योर दॅट द वर्क्स ऑफ द पीपल एंड द डेवलपमेंट इज डन for which we had a courtesy call to the Chief Minister. ML has been failed to do the development. Let us not get into who has failed and who has not gone. We work positively. So I think what if they have some expectations of works to be done, we will the government will ensure for that the works are done for the panchayat. पण आपणाची पां Aldana लागता. आल्दोनाय समज बाल्टीन सांगले वतले आनी खंयी सांगले जाल्यार वतले जंय सांगता थंय आमी पार्टीचें काम करपाक वतले. पार्टीचे कार्यकर्ते आसा फाल्यां ग्लॅनाकूय खंय वचचें पडटलें ग्लॅनाकूय काम करचें पडटलें. इट इज नॉट डेट पर्वरीच्या मतदारसंघाचो आमदार हांव पूण काम करता आसतना पार्टीचें खंय सांगलें फाटीं संकल्प पत्र यात्रा आसतना गोंयभर जी काम आशिल्लें भारतीय जनता पार्टीचें म्हज्या हातान सोंपयल्लें. सो वी वेंट थ्रू आउट ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज. सो 40 मतदारसंघान वचून काम करून आयले आमी तेन्ना. तशेंच आतां आल्दोना मतदारसंघान जशें पार्टीक आनी बाकीची जी कामां करपाक जाय ताचे खातीर आमी वावुरता. तुम्ही तर आता आमी आतांचे खंयच्या ना ना पयलींच्या पयलींच्यान आतां पळयता पयलींच्यान मित्र तुमी ग्लेन बाबे कितें जाता एक्झॅक्टली हाऊ डू यू सी दिस की रोहन तुमकां सपोर्ट करता आल्दोनच्यान Aldana Rohan has always been a friend. Yeah, we once considered before elimination and Rohan has been a friend. He's a minister of the party, and we are working in the interest of the party. Simple as that. So you are happy that you got a strong support of Rohan. Of course, always been happy. But we have to be together. We have to be together, no? We are working for the party, so we have to. ना पहिले हाय इतले मोगान दिसना ना कोण सांगता मोग म्हणटा तो तूं आनी तुजी आसा पळय ती मोग दिश्टी पडटा. मोग तो कळपा जाय लोकांक. ओके दुसरी बाबा आज मीटिंग जाली काप्रेश्वर देवस्थानाची कितें काप्रेश्वर देवस्थानाचे कितें हय काप्रेश्वर देवस्थानाच्या विशयाचेर आतां मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा जाल्या आनी मुख्यमंत्र्या कडेन पूर्ण तरेन उलयला. एक आसा की धर्मा भितर फुटाफूट जावंक जायना. खंयचोय धर्म आसूं गोवा बिलिव्स इन कॉम्युनल हार्मनी आनी ताच्या खातीर एकामेकाचो धर्म आमी सांबाळून घेवप एकामेकाक रेस्पेद दिवप हो खूब इम्पॉर्टंट आसा. काप्रेश्वर देवस्थानाचो जो विशय लोकांनी पॉलिटिकल करपाचो गेलो कन्सेंट आसा हें सगळें वाटल्या विचाराचेर वचना. फुडें सांगता आसतना एकूच की देव काप्रेश्वर आमीय मानतात आनी देवा भितर धर्म जात कांय नासता. एक कोण म्हणटले की ह्या जातीचे त्या जातीचे देव केन्नाच्यान जात पळोवंक लागलो. हे घडयल्ल्यो राजकारण्यांनी केल्ल्यो गजाल्यो ज्यो एक येतात तातूंत धर्मा भितर फुटांतर जाता. आनी हो धर्म एक मुख्यमंत्री आनी हांव एक पेजीर आसा की धर्म भितर फुटूंक जायना खंयचो धर्म आसूं गोंयान. आनी ताज्या खातीर जी वेवस्था जाय ती करपाची गरज आसा. थंय 2 गट आसा. एक गट जो पयलीं आशिल्लो जो आपले विचार मांडटा की थंय कितें तरी परत घुमटी तरी येवकूच जाय अशें म्हाका आयकूंक येता. समज घुमटी येवपा जाय थंय कितें करप. आनी दुसरो ग्रूप आसा जे म्हणटात की देवस्थान थंय पूर्ण योग्य तरेन परत सारकें जावपा जाय जंय ब्राह्मण आसा आनी देव काप्रेश्वराची मुर्ती परत थंय स्थापना जावपा जाय म्हणून. सो हे दोगांचे विचार पयले दोगांकूय प्रसाद जाल्ले आसा आनी मुख्यमंत्र्याचें आनी आमचें एकूच आसा की समज हे विचार फुडें व्हरतले जाल्यार जंय काप्रेश्वर देवाचें स्थान आशिल्लें जे आज ते घुमटी घालूंक सोदता थंय त्यो बिल्डरा कडेन उलोवन योग्य ते 10 स्क्वेअर मिटर 10-12 स्क्वेअर मिटर योग्य करून ती वेवस्था मार्क करून थंय घुमटे खातीर थंय वेवस्था स्थापना करून दिवप हें मुख्यमंत्र्यान म्हणलां करून घेवया. बिल्डरां कडेन उलोवन आमी ऑलरेडी उलयले आनी ताका सांगलां की 10-15 स्क्वेअर मिटर जितली जाता तितली आमकां एरिया दिवची जातूंतल्यान ते घुमटीची स्थापना करपाक येता. तशेंच बाकीचे आमचे भावीक जे आसा ते थंय देवूळ बांदूंक सोदतात ते समज थंय देवूळ बांदूंक सोदतात
जाल्यार तांकांय थंय वेवस्था करून दिवपाची सरकार करून घेतलो. दोनूय सायडीक सरकार जाय जाल्यार बांदून दितलो आनी दोनूय सायडीक जाय समज सगळ्या लोकांचे समज कोण कोण कॉन्ट्रिब्युशन करूंक सोदतात तांणी अवश्य करचें. शेवटी सरकाराचो रोल जो आसा तातूंत मुख्यमंत्री आनी आमी एक ठाम आसात की धर्म फुटांतर जावचें ना जाल्यार हे विचार सारके सामुहीक घेवन सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची गरज आसा. तरी कोण आनी कितें करतलो जाल्यार मागीर तांकां आमी कांय म्हणूंक शकनात, कित्याक हाजे फुडें आनी कांय वाट ना. ताज्या खातीर दोगांचे प्रसाद जे जाले, दोगांचे विचार समज धरले, दोगांकूय वेवस्था करून दिवपाची. हांगाय एक बिल्डरां कडेन उलोवन रस्त्यार काय येवंक मेळना. सो घुमटी तांकां बांदपाची समज विचार आसा, तांचे मनान आसा की थंय करचें म्हणून त्या स्थानार, थंय त्या स्थानारूय आमी 10 स्क्वेअर मिटर 10 कितले 15 स्क्वेअर मिटर ते बिल्डरा कडेन ऑलरेडी उलयल्या, ते इयरमार्क करून दितले. ते थंय सगळें करून वेवस्था दिवंक जाय. थंय वेवस्था करून मुख्यमंत्र्यान सांगलां करून दिवया. त्या वेवस्थेक सगळ्यांनी लोकांनी कंट्रिब्युशनूय करताले तांकांय करूनी. तशीच हे आमचे बाकीचे ग्रामस्थ जे सगळे वेताळ देवळान सुकूर गेल्ले तांकांय प्रसाद जालो. तांकां थंय ब्राह्मणाचे थंय तांकां करपाची आसा आनी वयर आमचे देव काप्रेश्वराची मुर्ती स्थापना करून बरी वेवस्था तांकां देवूळ बांदपाक जाय. तांकां समज थंय बांदपाक जाय जाल्यार पूर्ण तरेन सरकारूय तांकां थंय बांदून दिवपाची वेवस्था करतलो. कित्याक देव काप्रेश्वर शिमे भितर उरपा जाय हें ताणें दोनी कडेन सांगिल्लें आसा. आनी खंयच हें ना की तो हांगा आसा काय थंय आसा की तातूंत हांव वचचो ना. पूण दोगांकूय समज प्रसाद जाला, दोगांच्या थंय विचारान सरकार एन्श्योर करतलो की हो विचार दोगांचे रिस्पेक्ट करून दोगूय जाग्यांचेर कशें जाय तशें तांकां वेवस्था तयार करून दितले. देवूळ आल्कोनाच्या ऑपोजीट जो जागो पयला थंय देवूळ येतलें म्हणटा तुमी. आल्कोनाच्या ऑपोजीट एक ग्रुपान आयडेंटिफाय केला जांकां थंय प्रसाद जाला. सो तांकां थंय समज जाय ना जाल्यार दोनूय ग्रुपान येवन एक सोल्युशन काडचें. दोनूय ग्रुपान एक सोल्युशन जायना जाल्यार दोनूय ग्रुपांचे 2 जागे जे आतां उलयला ते तयार करून दिवपाचे विचार मुख्यमंत्र्या कडेन उलयला आनी मुख्यमंत्री त्याच विचाराचे आसा की आमी करून दिवचे म्हण तांकां. जातूंतल्यान हो विशय खंय नाल्यार खंय बंद जावपाक जाय. कित्याक एक म्हणल्यार परत सांगता धर्मा भितर फूट जावंक जायना आनी दुसरें म्हणल्यार वेगळे मेंटेलिटीचे लोक येतात आनी केन्ना काप्रेश्वरा कडेन पावलेच ना, करूंकूच ना. जे आज विचार ते मांडटा ते गोंयाच्या हितान कशें आसतलें हे सगळे लोकांक आज दिश्टी पडटा. सो आमी पॉझिटिव्हली काम करता आसतना जे आत्तां तुमकां सांगलां त्या दिशेन आमी वतले आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलां ह्या दिशेन आमी या म्हणून. So one side there will be Gumti and the second side, the another side will be the temple. I am nobody to decide. We are here to ensure that the issue is resolved. So पयलो म्हणल्यार दोनूय ग्रुपांनी बसून रिजॉल्व करचो. तो समज रिजॉल्व जायना जाल्यार कोण म्हणटा आपल्याक प्रसाद जाला घुमटी बांदपाक, कोण म्हणटा आपल्याक प्रसाद जाला देवूळ आनी ब्राह्मणाचे ते स्थान परत करून घेवपाक. हे देवळाचे आनी ब्राह्मणाचे स्थान तुमी म्हणटा ते आल्कोनाच्या थंय तांकां प्रसाद जाल्लो आसा. सो तांकां समज थंय जाय तांकां सरकार बांदून दितले थंय. हाका समज जागो मेळना आशिल्लो म्हणून हो फुडें फाटीं जो जाता ह्या एरियेन जे करपाक ताका आतां बिल्डरा कडेन उलोवन आमी थोडो जागो माग करून घेतलो. तो एरिया मार्क करून आमी एन्श्योर करतले की जाल्यार थंय ताका कितें जाय ते बाउंड्री बाकीचे जाय ते बांदून दिवन ती घुमटीची स्थापना थंय भितर करून घेवची. जातूंतल्यान दोगांचे सेंटिमेंट्स आर टेकन केअर ऑफ अँड एन्श्योर दॅट देवाचेर आनी राजकारण नाका आनी धर्मा भितर फुटांतर नाका. तर 2 काप्रेश्वर दिसतले आमकां आतां पर्वरीन. काप्रेश्वर 2 म्हणनाकात. काप्रेश्वर तूं समज बोडगेश्वरा कडेन गेलो जाल्यार दाव्यान काणकेश्वर आसा आनी उजव्यान काप्रेश्वर आसा. वेगळे वेगळे लायता म्हणटा. आयक कितें म्हणलां तें. बोडगेश्वराच्या दाव्यान काणकेश्वर आसा आनी उजव्यान काप्रेश्वर आसा. सो देवाक आपली शिमे भितर समज कोण करूंक सोदता तशें आमच्या हातून वेताळूच आसात. वेताळाची देवळां कोणाचे सेंटिमेंट्स आसा ते त्या प्रमाणे करतले. सो प्रसाद जेन्ना जाला आमी देवा वयर न्हय आनी आमी प्रसादाच्या वयर न्हय. सो समज कोणा देवान समज कौल दिल्लो आसा आनी आमी दोगांचे समज तातूंत मान्येन रेस्पेदान फुडें व्हरतले जाल्यार फुडें आडखळ न हाडटा this is the best solution that can come. So एक करपाक जाय काय 2 करपाक जाय हे तांणी डिसायड करचें. 2 करपाक जाय जाल्यार स्थापना करपाक सरकार योग्य तरेन हेल्प करतलो. हे मुख्यमंत्र्यान आतां आपले विचार मांडले ते तुमच्या फुडें हांव आतां मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवनूच तुमच्या कडेन हे विचार मांडटा. आतां हाजे फुडें तुमचोय मातसो हेल्प जाय टू एन्श्योर दॅट दीस गोज वेल विथ द पीपल. ताजेर परत प्रश्न येवंक जायना. कितें राकेश? Okay, sir. लास्ट मागीर तो एक रेडान प्रश्न येवंक जायना.